आनी पर्सनल म्हणल्यार हांवें म्हाका दिसता 40-50 वर्सां पयलीं हांव थंय गेल्लो धाकटो भुरगो आसतना म्हाका आमचो अंकल सांकवाडे आसतालो आनी आमच्या अंकला कडेन गोरवां आसलीं आनी तेन्ना म्हाका धाकटो आसतना 10-12 वर्सां आसतना म्हाका घेवन दोंगरार घेवन गेलो तेन्ना हांवें तें पळयल्लें. आनी हें जें कितें सेटलमेंट करपाक सोदता हें शॉकिंग शें सांगपाचें म्हणल्यार कित्याक इतली ही आमची लेक आसा ही लेक इतली वर्सांची म्हाका दिसता आमच्या पुर्वजांनी म्हाका दिसता आमचे जे सिनियर आहाय तांकां खबर आसा आमकां ते खबर ना ते इतली वर्सांची आनी सडनली हे सेटलमेंट झोन करपाक सोदता म्हणल्यार हें कितें म्हाकाय कांय समज हांवें कितें केलां आतां जे डिपार्टमेंट आसाय ते सगळ्यांक लेटर केल्ले आसा जावं TCP केल्ले आसा PDA केल्ले आसा पंचायताक सगळे हांवें AD केल्ले आसा पर्सनली AD केल्ले आसा सगळे जे पंच आसा तांकां सगळ्यांक AD केल्ले बाबा हाचेर आमी कितेंय जर आमकां सामान दवरपाक आमकां ही गरज आसा आनी ही लेक जावन आसा आमची रिसोर्सीस जे आमचे गांवांनी असली रिसोर्सीस आसा म्हणल्यार आमी सामान दवरपाची आमची गरज एज अ MLA हांव सदांच आसतलो कितें आमकां रिसोर्सीस तुमकां खबर आसा आमचे कोर्ताली केसरवाल स्प्रिंग आसा तिवूय डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लेले आसा आनीक हें काम ऑलरेडी चालू आसा बाकीचे आमचे जे WRD जे बाकी आमचे जे रिसोर्सीस स्प्रिंग आसा तिवूय डेव्हलपमेंट जावपाची आसा हाका आनी बाकी बारीक बारीक जे आमी जोरे पयले तेवूय आमी RDAचेर हांवें काम घेतलेलें आसा तुमकां पयर मिडिया तुमी वाडलेलें आसा अशें म्हाकाय जाय आमचे जे रिसोर्सीस आसा जे आमचे लेक आसा ते सामान दवरपाक इतलेंच न्हय जे आमचे 3 आमच्यो लेक आसा एक लेक म्हणटा ती आमची नावतान लेक आसा तशीच आमी सांकवाडे बांदोडे थंयसर आसा बांदोली ऑलरेडी आमी वेटलँड म्हणून हें केल्ली आसा डिक्लेअर केल्ली आसा हिवूय जावपाची आसा खंयच्या आमची वॉर्डान आसा तिवूय आमी वेटलँड करपाची आसा आनी हिवूय ऑलरेडी प्रोसेस चालू आसा वेटलँड करपाची आमची ज्वारी लेक आनी हिवूय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान जाता बेगीन वेटलँड करून आमकां लोकांक एक हें दिवचें कितें वेटलँड केलें जाल्यार म्हाका दिसता की आमकां सामान दवरून आमकां बरें पडटलें आनी हांव मागता गव्हर्मेंटाक जाता बेगीन तुमी हें जे प्रपोजल जे सेटलमेंट जो करपाक गेला तो रिजेक्ट करचो डिपार्टमेंटाक सगळे हांवें लेटर केल्ले आसा प्लस हांव रिक्वेस्ट करता विलेज पंचायत सांकवाड हे सरपंच पंच हेकाय हांव रिक्वेस्ट करता ही तुमी हें करपाक सेटलमेंट झोन करपाक दिवची न्हू म्हणून हें ऑब्जेक्शन तुमी घालचें हें हांव तांचे लागीं रिक्वेस्ट करता एज MLA म्हणून कित्याक जरी तर हे ग्रास रुटाचेर तेणें ऑब्जेक्शन हाडलें जाल्यार आमकांय बरें पडटा बाबा फॉलोअप करपाक लिव्हिंग एस अ पॉलिटिकल एफिलिएशन ऑल शुड युनाइट अरे हो गरजेचो न्हू जेन्ना ही आमकां रिसोर्सीस जे आसा त्यो आमकां गरजेची ही आमकां सेटलमेंट करपाक नाका